गोंय राज्य हें एकमेव राज्य आसा ज्या जाग्यार शेड्यूल्ड ट्रायब्साक रिजर्वेशन अजून पर्यंत एसेंब्लीन नाशिल्लें. सो ताका लागून एक स्टेप म्हणजे आमी निवेदन दिवपाक एक आज भारतीय जनता पक्षाचें एक डेलिगेशन आयज चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर श्री गोयलजींक आयज मेळ्ळें तांचें निवेदन दिवपा खातीर. आनी त्या डेलिगेशनाचें नेतृत्व आमचे कोर कमिटीचे सदस्य श्री गोविंदजी पर्वतकर हे करतात. तातूंत आमचे ST मोर्चाचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष श्री मोहन गांवकर जे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा. तशेंच अंजली वेळीप जे जिल्हा पंचायत सदस्य निवडून आयला. आमचे बापू मडकयकर जे आमचे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे वायस चेअरमॅन आसा. तशेंच माजी जिल्हा पंचायत सदस्य आसा पुंडलीक रावतेसाय आमचे को ट्रेजरर आसा. तशेंच शुभम पार्सेकर आमचे IT इंचार्ज हे आशिल्ले सगळे जाण. हांव पर्वतकर सरा कडेन मागता की तांणी डेलिगेशन आमी कितें मांडलें तें वचून तें तुमकां सांगचें. तशेंच आमचे मोहन गांवकारान दाखोवन अंजली तेही सांगतले. तर मात्र फुडें एकूच आमचे गोंयचे ST भाव आनी भयणां तेंचो खूब पयलीं पासून जो डिमांड आसलो ST रिजर्वेशन इन एसेंब्ली. तो भारतीय जनता पार्टीन सगळ्या स्तरांचेर आपले जे कितें प्रयत्न आसा ते सगळे प्रयत्न करून आज त्या एकंदरीत विशयाक लागीं हाडलेलो आसा. आज आमी चीफ इलेक्शन कमिशनर गोवा हांकां मेळ्ळे आनी निवेदन दिलें की सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जाल्ली आसा. सेंटरांनी सगळ्या स्टेटींनी लागू केल्ले आसा. बिलाय पास जाल्ली आसा. गोवा एसेंब्लीनी रेजोल्युशन घेवन ते पास करून धाडलेले आसा. तेन्ना जो इलेक्ट्रोल प्रोसेस जो कितें आसा तो हांगासरलें इलेक्शन कमिशन आनी दिल्लीचें इलेक्शन कमिशनांनी मेळून कोऑर्डिनेशनान तो पूर्ण करचो. आनी येता त्या इलेक्शनाक जे आतां 2027 इलेक्शन जावपाचें आसा एसेंब्ली इलेक्शन. त्या एसेंब्ली इलेक्शनाक आमचे ST भाव आसा पळय तांकां रिजर्वेशन मेळचें ह्या हेतून हो सगळो प्रोसेस आमी हांगासर. तशेंच आयज आमचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री दामू नायक चीफ मिनिस्टर मागीर तशेंच सदानंद शेट तानावडे एक्स प्रेसिडेंट हेवूय दिल्ली गेल्ले आसा. त्यामुळे हांगासरल्या इलेक्शन कमिशनाक तशेंच दिल्लीच्या इलेक्शन कमिशनाक कोऑर्डिनेट करून बेगिनांतले बेगीन हेजेर जो प्रोसेस करपाक जाय तो करून पूर्ण करून येणाऱ्या 2027च्या इलेक्शनाक हे ST रिजर्वेशन आमच्या भावांक दिवचें अशें आमचें मागणें केलां. आनी एक बरो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां गोवा स्टेट चीफ इलेक्शन कमिशनाक मेळ्ळो आसा. तशेंच तेंचें कोऑर्डिनेशन विथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशना कडेन जातलें. आनी आमकां खात्री आसा ज्या पद्दतीन सगळ्या समाजाचे OBC आसत ST आसत सगळ्या समाजाचे जे सामाजीक प्रश्न आसात ते सगळे प्रश्न भारतीय जनता पार्टीन वेळोवेळी सोडयल्ले आसा. आनी होवूय प्रश्न बेगिनांतले बेगीन सुटोवन आमच्या ST भावांक तेंचो रायट मेळटलो अशे आमचे प्रयत्न आसात. CM आनी दामू नायक आतां स्पेशली हाजे खातीरूच गेल्या काय वेगळ्या कितें कारणां खातीर गेल्या? तांकां आनीकूय कामां आसा पूण हेंवूय काम आसा. ह्या कामूय ते इम्पॉर्टंट आसा कित्याक कोऑर्डिनेशन जातलें जाल्यार दोनी कडेन दिवपाक जाय. सर गोवा क्षत्रीय मराठा समाजान पार्टी अध्यक्षाक आनी CMाक लेटर बरयला की आरक्षण आसा ST आरक्षण ते जनगणना जाल्या उपरांत जावचें. तेजेर कितें तुमचें म्हणणें? जनगणना जावना न्हू ते जाल्या उपरांत जाल्यार ते कशें आसा एखाद्या गोष्टीक आतां सगळे कडेन डिसिजन जाल्लें आसा. सरकारचें डिसिजन जाल्लें आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हो तेंचो जी मागणी आसा ती खूब तेंपाची आसा. आनी त्या भायर बाकीच्या स्टेटींनी सगळ्याक जाल्लें आसा. ते जनगणना कित्याक जावना आमकांय खबर आसा. त्या वेळार कोवीड येयलो. कोविडाक ते जावना आनी म्हणून हे फुडें गेले. त्यामुळे ती काय गोष्ट आमच्या हातीन नासली. पण 2011च्या जनगणनेच्या रिपोर्टाच्या नुसार आमी ते करपाक सांगला. आतां ओल्ड सेन्ससाचेर जातलें अशें दिसता तुमकां काय कशें? भारतीय जनता पार्टीन ज्या ज्या समाजाक ज्यो गोष्टी प्रॉमीस केल्ल्यो त्यो सगळ्यो आतां पर्यंत जाल्या. त्यामुळे आमकां खात्री आसा आनी विश्वास आसा की आमचे नेतृत्व डबल गेम करिना. ते जे सांगता ते समाजा खातीर करता. नमस्कार. आम्ही आयज जे इलेक्शन आसा सगळे चीफ इलेक्ट्रिकल आमी पणजी आसा ताका मेळपा येयल्ले आसा. आमी इलेक्शन कमिशन
आमचे जे कितें हे प्रपोजल आहा जे आमगेले एस टी रिजर्वेशन जावपा जाय पळय हे आमगे प्रलंबीत आसा आनी जे पळयता आमी सेंट्रलाच्या आमगे लोकसभे हे ऑलरेडी बील पास जाल्ले आहा राज्यसभे पास जाल्ले आसा गोवा गव्हर्मेंटान ताका ऑलरेडी हिरवा कंदील दिल्ले आसा हे सगळें जाल्लें आसा पूण सद्या मातशें प्रलंबीत आसा आमचो CM आसा जावं आमगेलो पार्टी अध्यक्ष दामोबाई जे बाकीचे आमगेले एस टी लिडर आहा पळय हे आमी तांकां दिल्ली गेले आसा ते मेळोन हे आतां जवळ जवळ क्लियर जावपा येयल्ले आसा आनी आमच्या CMच्या म्हणण्या प्रमाणे 2027 आमकां रिजर्वेशन मेळटलें हें तेणी उतर दिलें आसा आनी पार्टी जे म्हणण्या प्रमाणे आसा पार्टी एकदां BJP पार्टी जी आसा ती उतर दिता ते प्रमाणे आमी लोकांक आमी तो हें करता न्याय दिता सांगपा म्हणल्यार जर एस टी जर म्हणत न्हू जाल्यार एस टी जो दर्जे असले पळय तो आमकां BJPन दिले आसा जावं आमगेले ट्रायबल डिपार्टमेंट जे आसा जावं एस टी कॉर्पोरेशन आसा जितली ज्यो स्किमी आहा पळय ज्यो गोंयभर ज्यो सद्या एस टी लोकां खातीर दिल्ली जाल्यार वयता पळय ह्यो फर्स्ट आनी आयज सुद्दां जो सगळो टोटल BJP दिले आसा सो हे एकच जे उरले आमगेले जे आमगे रिजर्वेशन आसले पळय ते एकच उरले ते आयज आमकां 2027 पयलीं मेळटले हितून कांय दुबाव ना हे एस टी बांधव जो गोविंद शिरोडकर आणि जे बाकीचे एस टी बांधव तेंच्यांनी ह्याच विशयाचेर 2-3दा धरणे आंदोलन चलयलें तेन्ना तुमी खंय दिसले ना त्या कित्याक लागून पार्टी जी आसा पळय न्हू आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमकां पार्टीचेर विश्वास आसा कारण कितें आहा पार्टी इतले वर्स BJP एस टी खातीर न्याय दीत आसा आमी जेन्ना पार्टी जेन्ना आहा पळय तेन्ना आमी आमच्या CM आसा जावं आमगे पार्टी अध्यक्ष आहा जावं आमगेले जे अध्यक्ष लिडर आहा तेंचे कडेन वयता आनी आमकां 100% तेंचे गॅरंटी आसा सो आमी पार्टीच्या अगेन्स्ट वचून थंय हें करप तें कांय आमकां योग्य दिसना आमी पार्टी कडेन प्रत्येक फावट आमी फाटीं लागले आसता आनी पार्टी आमकां योग्य न्याय दितलो हितून कांय विश्वास दुबाव ना फाल्यां पार्टीन जर हें केल्लें मनार घेवन जाल्यार तुमी वगीत रावतले आसले अशें जालें ना पार्टी करता न्हू रे आतां तुमी फाटल्यान पळयत आसा पळय कितले तुमकां एक उलो मारलेलो की सगळ्यांनी येवचे आमचे एस टी बांधवां पार्टी कोणीच तेन्ना हें एकच म्हणणे दाखू मुडकेकर हो गेले कितकीच वर्सां एस टी समाजाक लागून काम करता आमी 7-8 म्हयने पयलीं जेन्ना अमित शाहाक मेळपाक गेल्ले तेन्ना आमकां फुडाकार घेतलो गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी त्या वेळाचेर हे गोविंद शिरोडकर ते येतले आनी एस टीचे सगळे लिडर येतले त्या टायमार अमित शाहान आमकां सांगलें 27 इलेक्शनाक तुमकां रिजर्वेशन मेळटलें म्हणजे मेळटलें आनी हो विश्वास धरून आमी फुडें आसा आतां तुमी म्हणटा ते भशेन ते जे कोण आंदोलन करूंक सोदताले प्रत्येक जाण आपापले तरेन प्रयत्न करता पण ते तेंच्या प्रयत्नाक आमी तांकां नाकाय म्हणूना पण तांकां आमचे मंत्री आसा ट्रायबल जे सदांच एस टीक लागून काम करपी रमेश तवडकर हेणी तांकां सांगलां बाबानो आपूण जो पर्यंत फुडाकार घेता तो पर्यंत नेगार केन्ना वचपाना सरकाराचेर विश्वास आसा आनी अमित शाहान जे उतर दिलां तें पक्कें आसा तो पर्यंत तुमकां रस्त्यार येवपाची गरज ना म्हणून तात्पुरते तांकांय दवरले आसा आनी ते खंयच फाटीं सरोना पण ते रावला आमच्या उतराचेर जे प्रत्येक जण आपापले घटक जे आसा एस टी समाजाचे ते प्रत्येक जण आपापले तरेन काम करता ते सरकारा विरुद्ध करता अशें ना मेळपा लावून करता आमी जे करता तेय करता पण जे पार्टीचे लोकांक जो विश्वास आसा पक्षाचेर हेजे पयलीं 2003 मनोहर पर्रीकर अटल बिहारी वाजपेयी जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आसले हे कोण येदे व्हडले फर्स्ट स्टेप्स आमकां पयलीं मेळ्ळे त्या स्टेप्साचेर आमी स्टेप्स घालीत फुडें वयता आनी हे सगळें आमकां जाय सरकाराचेर विश्वास आसा पुढच्या 25 तारीखच्या एका प्रोग्रामाक मुख्यमंत्र्यान ओपन सांगलें आसा कोणी ताका प्रश्न विचारूना पण तेणें आपल्या स्वताहून सांगलां 27 इलेक्शनाक जे रिजर्वेशन मेळटलें ते आपल्या कारकिर्दीन मेळटलें जशें पर्रीकराच्या कारकिर्दीन मेळ्ळें तशें इलेक्शन रिजर्वेशन आपल्या कारकिर्दीन मेळटलें आनी तेजेर आमचो पूर्ण विश्वास आसा दाखोवपा आता ओल्ड सेन्ससाचेर जाता म्हळ्यार तुमकां 2011 हय सो तुमकां क्लियर आसतलें क्लियर आसा आमकां आमचो डिमांड तोच आसा 2000 सेन्सस खंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी त्यो इलेक्शन कमिशनर ठरयतले आनी तोच प्रोसेस फुडें व्हरपा लागून आमी आयज इलेक्शन कमिशनराक हें दिल्लें आसा निवेदन दिल्लें आसा तेगेर ते फूल हांगासर कामाक लागतले ते भशेनूच ते वयल्यान सेंट्रलाकसून तेय एक संदेश हांगाच्यान येतलो आनी फुडें काम नेटान चल्लेलें आसतलें आयज आमी एस टी रिजर्वेशना खातीर हांगा येयल्ले आसा आयज आमकां हांगा ऑफिसान बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो पॉजिटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचेर आमकां फुल्ली विश्वास आसा आनी तसोच तुमी सगळे प्रेस भावांनी तुमकांय आमकां सपोर्ट करपा जाय